राज्यात ओव्हरहेड वायरिंगचो विषय गंभीर जाऊन रावला। या वायरिंगाक लागून कितलेशेच जणांचे बळी गेल्यात। म्हापसा पोरणे नगरपालिके लागसर आणि खोर्लीच्या उसपकार जंक्शना लागसर वीज खांब्याचेर जटावरी वायरी हुमकळटाना दिश्टी पडटात। वायरींच्यो ह्यो जटा कोणाचो बळी वतकच जाग्यार पडटलो काय कितें थळावे विचारतात। पळयात नितीक्षा गावकाराचो रिपोर्ट। आयज आमी पुराय म्हापशान खुबशे इलेक्ट्रीक पोल पळयतात आणि त्या इलेक्ट्रीक पोलांच्यो ज्यो वायरी आसता त्यो सद्या रस्त्यार सकयल आमकां लोंबलेल्यो पळोवपाक मेळटा। खंय तरी आयज म्युनिसिपालिटीन ह्या सगळ्याचेर नदर दवरून ह्यो ज्यो वायरी आसा ह्यो कमी करपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात व्हडले गाडयो आसा ह्यो म्हापशेंतल्यान खूब फास्ट जाता आनी त्यो वायरी घेवन वयतात। खंय तरी बेगीनचे बेगीन हेजे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हो म्युनिसिपालिटीन हेजेर लक्ष दिवन ह्यो वायरी आयज कमी करपाची गरज आसा। म्हापसा जी ओल्ड म्युनिसिपालिटी आसा थंय आमकां एक इलेक्ट्रीक पोल पळोवपाक मेळटा, तेचेर अश्योच वायरी आमकां लोंबलेल्यो पळोवपाक मेळटा। त्या भायर आमी हांगा उसपकर खोर्ले उसपकर जे शॉप आहा थंय आमकां अश्यो वायरी पळोवपाक मेळटा। हांगा मेन एक BSNLचो खांबो आसा तोय काडपाची गरज आसा, बिकॉज तेची कांयच गरज ना आनी हांगा खुबशे ट्रॅफिक जाता ह्या सगळ्या खातीर। सो बेगीनचे बेगीन आयज ह्या सगळ्याचेर नदर दवरून हेजे इलेक्ट्रीक पोल आसा जेंची गरज ना ते काडपाची गरज आसा आनी ज्यो वायरी तेचेर विनाकारण लोंबलेल्यो आसा त्योय आयज काडपाची गरज आसा। मेन जंक्शन जे म्हापशा वाठारांतून जे खोर्ले जो भाग जो आसा आनी म्हापशेचो आमदार ह्या म्हापसा मतदारसंघातून निवडून येतात त्या पैकी एक मेन भाग 5 वॉर्ड हे एरियेक पडटा। 5 वॉर्ड हे एका ठिकाणी येता म्हणजे उसपकाराचें जंक्शन। हांगा कॉलेज स्टार्ट जायना फुडें स्कूल स्टार्ट जायना फुडें इतली गर्दी आसता की हांगा लोकांक गाडी हाडपाक व्हरपाक मेळना। पूण हांगा जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ते थोडे केबल आसा आनी लोकांनी जे केबलाचे टीव्हीचे केबलाचे केबल हाडून सोडलेले आहा। प्लस हांगा सदचीच गर्दी जाता। फाटल्या दिसांनी हांगा उसपकारान आपलो इल्लो जागो दिल्लो आनी जंक्शन वाडोवपाक दिल्लें। तशेंच एक सायडीक आनी कोणसो आसा म्हापशेचे आमदार सांगता तेजे मातशें कितें दिसता भावा कडेन माग मातशें दवल तो मातशें वाडोवन घ्या आनी हांगासून जी गर्दी जाता ही गर्दी खंय तरी कमी जातली आनी लायटीचे केबल जे आसा आनी इतर केबल जे आसा बेगिनले बेगीन तुमी काडून घेवपाचे आनी हांगा आमच्या खोर्लेकारांक आनी भायरसून जे लोक कोण कोण येतात हांगा तांकां एकदम वेवस्था करून दिवपाची म्हूण मागता। गर्दी जाल्यार त्यामुळे आमकां एकदम गर्दी हे त्रास जातात आणि लोकांक खूब हे जाता। लोक एकदम दिसता हे त्रास जातात तेन्ना जे वायर काडची। जे खांब्याचे वायरी आहात पळय ते लोंबतात खुबश्या जाग्यार। सो एक ओल्ड म्युनिसिपालिटी आहा पळय थंय एक खांबो आहा तेजेर असो गटेर कसो वायरी सगळे लोंबलेले आहात ओल्ड म्युनिसिपालिटी। तशें पळोवंक गेल्यार आमी खोर्ले आसा, खोर्ले पासून पळोवंक शकतात तुमी खांब्याच्या वायरी पोलियो बीन लायनात आनी घरा कडेन कशें लोंबलेले आसात। सो आतां पावसाचे दीस वारे येता, पावस पडटा, झाडां सगळीं पडटात वायरींचेर आनी वायरी त्यो सगळ्यो पडटात आनी शॉर्ट सर्कीट जाता। सो हांव म्हापसा नगरपालिके कडेन मागता आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन मागतात ते वायऱ्यो बेगीनच्या बेगीन खाली आहात ते काडून घेवचे आनी लोकांच्या जिवा कडेन धोकोय आसता की शॉक लागून लोक मरूं शकता अशेंय जावं शकता। तेज्या खातीर हांव मागता नगरपालिके कडेन आनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन ह्यो वायरी बेगीनच्या बेगीन काडून घेवच्यो। जे लायटीचे जे खांबे आहात ते सामके रस्त्याक आहात आनी वायरी सामके जमनी लोंबतात। ट्रक सुटना कांय सुटना लोकांक खूब त्रास जाता आनी पावसान तर सामकेच ते शॉर्ट सर्कीट जातले। तेजे पावसा पयलीं हे सगळे वायरीचे वयर खांबे काडपाच्यो, जे खांबे रस्त्यार आहात ते सायडीक घालपाचे आनी ज्यो वायरी आहात ते वयर घेवपाक नाल्यार काडपाच्यो आनी लोकांक खूब त्रास जाता। आनी ट्रक येता ते सामके केल्ले आनी वयर उगडटात आनी ती वायर शॉर्ट हे येता वायर शॉर्टकट जाता तेन्ना ते बेगीन पावसा वायरी काडपाच्यो। जाल्यार म्हापशेचे मसनभुंय लागसर बेकायदेशीर बांदकामां चालू आशिल्ल्यान हे घडणुकेचेर खर कारवाई करची अशें थळाव्यांनी मागला। पळयात। आतां आमकां काल कळोन येयलें की हांगासर जागो जो आसा मुसुंडीचो पळय तो भाड्याक दिला कोणाक तरी आनी ते कांय डिटेल अजून गावना तरी आयज ITI म्हापशा घातल्या म्युनिसिपालिटीन आनी आयज सब रजिस्टर एरिया आहा पळय जी सोसायटी रजिस्ट्रेशन तेका एक ITI घालतलो हांव आनी तेंची डिटेल सगळी मागल्या आनी हे म्हाका कांय कळना आतां हेंचे मुसुंडी आतां ground+1 मुसुंडी वयर बांदता बीन जाल्यार ते काय कोणाक ITI घुसपोवपाक लोकांक अशें मेल्लेल्यान कांयच कळना हेंचे कितें झोल आहा पळय हांगासर। हे कमिटीचे कांय अजून पासून पब्लीश जावपाक ना, अजून कांयच डिटेल येवंक ना पेपरार बाबा ही मुसुंडी जागा ओपन आहा पळय ती कोणाक तरी आमी दिता म्हणून। इतले गरीब लोक आहा तांकां जागो दिवं येतालो
हे श्रीमंतांक जागो दिवन आनीक तांकां श्रीमंत करता हेंच ते रामराज्य काय म्हणटाले पळय ते मागता हेंचे कडेन की हेची बेगींतले बेगीन डिटेल भायर येवपाक जाय हे कामाचें कितें आहा ती हां आनी हे कोण कितें चल्ला पळय ते एक्सपोज जावपाक जाय. आमची म्हापशाची मुसुंडी आहा वैकुंठ धाम थंय तेज्या वयल्या सायडीक आसा हांव म्हाजो. आनी आतां एक हांव अभ्यासा हांगाच्यान पास जातलो तेन्ना पळयलें की हांगासर भितर पयलीं हांगा पायपां बियपां दवरली ती कोणाक रेंटाक दिल्ले तेंच्यांनी ती आतां पायपां बियपाक तेंच्यांनी खाली केला आनी भितर आतां कसलें कन्स्ट्रक्शन चालू आहा. वयर आतां शेड कितें बांदल्या ती कॉन्क्रीटचे तेंच्यांनी खांबे वतल्या आनी कितें आतां JCB घालून कितें करता हे. हो आतां आमचो एक्चुली फूल हांगाच्यान सकयल पर्यंत मुसुंडीचो जागो हो भितर मदच्या सायडीक आमची मुसुंडी आसा स्मशान भुमी. आतां हो आतां जागो हांगासर तुमी आतां कोणें कमिटीन दिला कोणें दिला आमकां खबर ना पण हेंच्यांनी पेपर पब्लीश केला बाबा ही कोणाक प्रॉपर्टी रेंटाक दिला कितें दिला तें. हांव आतां आयकता की हो जागो शोरुमांक दिला म्हणून व्हडल्या गाडयेचो शोरूम कितें येता म्हणून हांगासर. पण तुमी हांव कमिटीक रिक्वेस्ट करता की तुमी बाबा पब्लीश केलो हो पेपरार तुमी एडवर्टायजमेंट दिल्ली की हो जागो बाबा आमी अमको एरिया की शोरुमांक दिता आनी कित्याक दिता म्हणून आमी वाचूंक ना आनी आमी आयकोंकूय ना. आमी काम घेता तुवें काम दिलें आमी काम घेतलें मेन पात्राचें नांव तुका खबर ना पात्राचें नांव खबर आसूंक जाय न्ही. ते कॉन्ट्रॅक्टराक विचार मरे पात्राचें नांव फोन मारून विचार. तुझ्या कॉन्ट्रॅक्टराचें नांव कितें तूं आतां कॉन्ट्रॅक्ट घेतला तेजें नांव कितें. हांवें कॉन्ट्रॅक्ट आमचे आसा फॉर्म आमी आमचें म्हणिना. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी.